जय श्रीराम गायस. आयज आशिल्लो चवथीचो दुसरो दीस. ब्रेकफास्टाक आमी खाल्ले फोव आनी चिवडा. केली मातशी बारीक सारीक कामां आनी ब्रॉन्झी ब्रिटो घेवन भायर गेलो. मागीर लायलो दर्शनाक कामां. सायड बाय सायड दक्षाकूय बरेंच काम दिलें करपाक. आमचो 1.5 दिसाचो गणपती आनी आयज आशिल्लो सेकंड डे. तेज्या खातीर आमगेर खूब कितें कितें रांदलेलें. तुमी पळोवपाक शकता आसतले खूब काम दिल्ल्या कारणान दर्शन सारको बेजार जालो आनी आमचे कडेन उलोवपाचें ताणें बंद केलें. आतां टायम जाल्लो आरती करपाचो. तेज्या खातीर काकान दाखयलो प्रसाद आनी मागीर आमी स्टार्ट केल्यो घुमट आरत्यो. आरती करून आमी खाल्लो प्रसाद आनी मागीर जेवपाक स्टार्ट केलें. जेवून आमी भायर सरले भटाक हाडपाक, कित्याक आमकां आयज करपाची आशिल्ली उत्तर पुजा. भटाक घेवन रिटर्न वयताले तेन्नाच आमकां मेळ्ळो शेंकीत. तेकाय सोमतो आमी गाडयेन बसयलो आनी घेवन गेले आमच्या घरा. तशेंच आयज वेदू आनी दक्षू येयल्लो आमगेर चवथीक. मागीर जाली उत्तर पुजा आनी उत्तर पुजा जावन आमी मागीर सोडलो आमच्या भटाक घरा. भटाक पावोवन आमी मागीर गेले श्रेयशागेर चवथीक. मागीर तेणें आमकां सॉफ्ट ड्रिंक दिवन आमची खातिरदारी केली आनी खूब लोकांगेर आमी वचपाचे आशिल्ले पूण लेट जाल्ल्या कारणान आमी रिटर्न गेले. वाटेक आमी घेतलो चवथीचो फोग. घरा येवन आमी केली लास्ट घुमट आरती आनी मागीर थोडें माटोळेचें सामान दिवन आमी गणपती विसर्जन करपाक घेतलें. मागीर आमी सगळ्यांनी घातल्यो ल्हायो आनी गणपतीची आरती स्टार्ट केली. आरती जाल्या उपरांत आमी केलें गणपतीचें विसर्जन. मागीर आमी लायलो चवथीचो फोग आनी आयचो दीस आमी हांगाच सोंपयलो. म्हाज्या फूल व्हिडिओ खातीर सकयल एक लिंक आसतली, थंय क्लिक करा. व्हिडिओ आवडला आसत जाल्यार लायक आनी सबस्क्रायब करात. थँक्यू.